सर्वेस्परा, पुनर्जीवन जाल्ल्या जिविताच्या घडणाऱ्या ह्या हुंड्याच्या रुपान तूं आमचे मदें आसा म्हण आमी स्वत म्हणटा. सगळ्या काळजान, सगळ्या मनान, सगळे शक्तीन आमी तुका नमस्कार करता. तूं देव म्हूण स्वत म्हणटा, तूं देव म्हूण विश्वास दवरता, तूं आमची खुशालकाय म्हूण धावी धावी तुजी सुरीशी आमी येता. अशें फाटल्यान हे मागणे म्हणची, भोव पवित्र देवा, सासणेच्या बापा, हांव तुका नमस्कार करता. जेजू क्रिस्ता, तूं पुनर्जीवन जालोय आनी सिसांक दिसती पडलो. हे वेळार हुंड्याच्या रुपान म्हाका मेळोंक आयलाय देखून हांव तुका दिनवसता. पळय नासतना स्वत म्हणटात, योदीक सुभागी दुनिया हे म्हज्या दोळ्यांनी हांवें तुका पळोवंक ना, पूण तूं जीवदेव ह्या हुंड्याच्या रुपान हाजीर आसाय स्वत म्हणटा. आनीक म्हाकाच हांव तुका समर्पिता. म्हजो कुटुंब, म्हजे घराबो, म्हज्यो आडकुडी, म्हजी भाव भयणां, म्हजी शेजारी, आख्खी पवित्र सभा, दुनिया तुका समर्पिता. केरी भाशेन सगळ्या पिडेवंतांक तुका भेटयता. हालेलुया, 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 हालेलुया. थोडंसं वेगळीच तुजें मन शांत दवर. काळजाची दार उक्तें कर आनी सगळें देवाक बसतना देवाक भेटय. Into your hand I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hand, and I am yours forever. Jesus, I believe in you.
Jesus, I belong to you. You are the reason that I live, the reason that I sing with all I am. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You are the reason that I live, the reason that I sing with all I am. जीसु हांव तुजो, जीसु हांव तुजो आनी तुवें जीव दिव म्हजो. तुज्या हातान जीव प्राण म्हजो, तुज्या हातान फुडार म्हजो, तुज्या हातान संतोष संतोष आनी बरवसो. तुज्या हातान जीव प्राण म्हजो समोर भिता. तूं देव म्हजो सगळो सांग तुजो दुनिया. संसार म्हजो तुज्या हातान आसा आनी हांव तुजो सासना सासना. जेजू हांव सोत मानता तुजी. जेजू हांव तुजो आनी तूं म्हजो. तुकाच लागून जियेता, तुकाच लागून हें गीत गायता आनी हांव सगळो तुजो. जेजू हांव सोत मानता तुजी. जेजू हांव तुजो तूं म्हजो. तुकाच लागून जियेता, तुकाच हें गीत गायता आनी हांव सगळो तुजो. Yes, Lord, I belong to you. Yes, Lord, I belong to you. My all darkness belong to you. My all wickedness belong to you. All my problems belong to you. All the sickness and failures belong to you. All the heart and mind belong to you. Yes, Lord. As I worship you, I surrender. I surrender. खंयसर हांव वचूं, तूं म्हजे बरोबर आसा. तूं म्हजी शक्ती, तूं म्हजें बळ, तूं म्हजी खुशालकाय. तुजेर हांव विस्वासता. तुज्या आज्ञेचेर हांव बाबाळ दवरता. जेजू, तुजेर हांव विस्वासता. Walk with you whenever you go.
glorious and joy. I trust in you, and I believe in all of your ways and promises forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You are the reason that I live, the reason that I sing, with all I am. Your hand, I commit again with all I am for you, Lord. Hold my world in the palm of your hand. I am your forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You are the reason that I live. You are the reason that I sing. With all I am, Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You are the reason that I live, the reason that I sing, with all I am. I will worship, I will worship you. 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 तुम सदैव मुळाव सत मानता जीजू, तुम सदैव मुळाव सत मानून घेता जीजू. तू म्हजो सांगाती दुनिया, तुजेर हांव विश्वास दवरता. म्हज्या जिवितांतले क्रूस घेवन जीजू तुजे पाडल्यार येता. If anyone want to follow me, take up your cross. Take up your cross and follow me. Matthew chapter 10,
verse 58 and 59. कोण म्हजो पाटलाव करूंक खुशी, कोणाक जर म्हजो पाटलाव करूंक खुशी, ताणें आपलो कुरीस घेवचो, ताणें आपलो कुरीस घेवचो आनी म्हजे पाटल्यान येवचें. जेजू, म्हज्या जिवितांतले, म्हज्या घरांतले कुरीस हांव तुका भेटयता. हे कुरीस म्हाका उदीक उदीक जड लागता. हे कुरीस म्हजो भार वाडयतात. हे कुरीस म्हाका खाला आपटितात. जेजू, हे कुरीस हांव तुका भेटयता. हे पिडा रोग हांव तुका भेटयता. जेजू, तुज्या आज्ञेचेर हांव म्हजें लक्ष लायता. जेजू, तुज्या सातान म्हजो जीव प्राण समर्पिता. जेजू, Jesus, I surrender. Jesus, I belong to you. Book of Psalm 119, verse 93. Book of Psalm 119, verse 93. I will never forget your precept. तुझ्या आज्ञा हांव केन्नाच विसरचो ना. By you have preserved my life. तुझ्या आज्ञा म्हाका वाट दाखयतात. देखून जेजू, हांव म्हजें जिवीत तुका समर्पिता. म्हज्या सातान जीव प्राण म्हजो समर्पिता. तूं देव म्हजो आनी सगळो हांव तुजोच दोनिया. संसार म्हजो तुझ्या हातांत आसा. हांव तुजो सासना सासना. जेजू, हांव सोत मानता तुजी. जेजू, हांव तुजो, तूं म्हजो. तुकाच लागून जियेता, तुकाच लागून गीत गायता. आनी हांव सगळो तुजो. तूं म्हजे खातीर मेलो, तूं म्हजे खातीर कोसवलाय आनी तूं एका पातक्या खातीर पुनर्जीवन जालें. जेजू, हांव तुजेर विश्वास दवरता. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You are the reason that I live, the reason that I sing, with all I am. Jesus, I believe. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong. Jesus, I belong to you. You are the reason that I live. You are the reason that I live. The reason that I sing,
with all I am. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You are the reason that I live, the reason that I sing, with all I am. Jesus ao xót màn ta puji, Jesus ao tu so tu moso, tu kas lagun cieta, tu kas lagun git gaita. Ani ao tuzo, Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, I worship you, hallelujah, adore you with all the sins and power and hallelujah. All the darkness, all the suffering, Lord, all those who are under position, evil power right now, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. I will worship. I will worship you. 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 आओ सत्संगी पोटा, तू शिमकार सत्संगी पोटा, तू तो दिव मन आओ सत्संगी पोटा. Sassangi pota, aum sassangi tujhe kar pota, aum tuka noman kuta, aum sassangi pota. I worship you. I will worship you. I will worship. I will worship you. Jesus ao xót màn ta puji, Jesus ao tu zo tu mozo,
तुकाच लागून जियेता, तुकाच लागून गीत गायता, हांव तुजो. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You are the reason that I live, the reason that I sing, with all I am. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You are the reason that I live, the reason that I sing, with all I am. जेजू, हांव पातकी हे पातकाक लागून मरणाची खास म्हाका फावो आसली, पूण ही खास तुवें तुजेर घेतली. म्हाका ही लॉस म्हजेर हे जर्मन मारूंक फावो आसली. ही लुती गुणेपण म्हाका फावो आसली, तुका हें फावो न्हय आसली, पूण तूं म्हजे खातीर मेलोय. बाराबासा खातीर तूं मेलोय. बाराबासा भाशेन हांवूय एक पातकी. दुनिया, तूं म्हजे खातीर मेलोय म्हूण तुका हांव आर्गां दिता. तूं म्हजे खातीर मेलोय म्हूण तुका हांव कितें दिवं? कितें तुका हांव दिवंक शकता? दुनिया, म्हजें आर्गां, म्हजें वाखणी, एक बरें जिवीत जिवंक म्हाका आनी सगळ्या मनशाक आमकां फावो कर. जेजू कुर्सार मेलो आनी इतल्यान सगळें मारलें न्हू, पूण आमकां जिवीत मेळ्ळें. आमकां जिवीत मेळ्ळें, सुभां जिवीत मेळ्ळें. देखून ताका आर्गां, वाखणी, दिनवास सासणेचें आसता. तुका आर्गां, महिमा, वाखणी दिवन सगळे रोसणे खातीर, जी रोसना जी मनशां येवन गेल्यात तांचे खातीर, जो इतलो मनशां ह्या दोतोरेचे येतात त्या मनशां खातीर, फुडाराक येतले पिळगे खातीर, आयज लेकून बरी भलायकेन आमकां सांबाळल्या खातीर दुनिया तुका आर्गां दिता. Hallelujah, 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 Jesus. Hallelujah, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah,
हाले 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 हालेलुया, हाले हालेलुया जुय जुय. सोत मानता हांव तुजी, बाबा दवरता, विश्वास दवरता, नमस्कार करता. सोत मानता तुजी, बाबार दवरता, विश्वास दवरता, नमस्कार करता. हाले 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 हालेलुया, हाले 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 हालेलुया, हाले हालेलुया जुय जुय. हाले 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 हालेलुया, हाले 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 हालेलुया, हाले हालेलुया जुय जुय. Tu mozo porvaso, tu mozo fudar, tu mozo rakunda, mozo surbunda. Tu mozo porvaso, tu mozo fudar, tu mozo rakunda, mozo surbunda. Hale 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 hallelujah. Hale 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 hallelujah, hale hallelujah जुय जुय. Hale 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 hallelujah, hale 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 hallelujah, hale hallelujah जुय जुय. Tu mozo borvaso, tu mozo fudar, tu mozo rakunda, mozo surbunda. Tu mozo borvaso, tu mozo fudar, tu mozo rakundar, mozo surbunda. Hale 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 hallelujah, hale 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 hallelujah, hale hale hallelujah जुय जुय. Hale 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 hallelujah, hale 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 hallelujah, hale hale hallelujah जुय जुय. हांव तुका वाकंटलो, तुका दिनवस्तलो, पाटलाव तुजो कुतलो, मोग तुजो कुतलो. हांव तुका दिनवस्तलो, तुका वाकंटलो, पाटलाव तुजो कुतलो, मोग तुजो कुतलो. हाले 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 हालेलुया, हाले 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 हालेलुया, हाले हाले हालेलुया जुय जुय. हाले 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 हालेलुया, हाले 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 हालेलुया, हाले हालेलुया जुय जुय. Hale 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 hallelujah, hale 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 hallelujah, hale hallelujah जुय जुय. Hale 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 hallelujah, hale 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 hallelujah, hale hallelujah जुय जुय. भावनावन भयणो, तरणाट्यान भुरग्यांनो, पिळेन आसलेल्यो घोव बायलांनो आनी जिवितान वाट सांडलेल्यांनो, भियेनाकात. भियेनाकात. आमचे सगळे जेजू आसा, जेजू आसा आनीक जेजू आमकां वाट दाखयता. आयज थोडोस वेळ देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करता. जेजू जेजू म्हणटा हांव सर्गांत देंवलोलो जिववलो, ओंडो खाता तो सासणांक जियेतलो, म्हजेच मांस हांव तुमकां दितलो. ह्या आदल्या कोरान हें आमकां घडणी मेळटा. तुमचे लागीं पवित्र पुस्तक आसा जाल्यार तुमी उक्तें करचें. इफ यू बायबल प्लीज ओपन इट.
and wait some time and read it. That will help for you. जे सुटकेचे पुस्तक 16वा अविसूर ओळी 1 ऑनवर्ड. सुटकेचे पुस्तक 16वा अविसूर ओळी 1 ते उरलेली ओळी. थंयसर एक खबर मेळटा. कितें खबर ती? मान्ना म्हणटा तची. मान्ना म्हणल्यार वॉट इट इज? मान्ना म्हणल्यार कोणूच तें सारकें सजमूंक शकलो ना, पूण जे भाशेन तांकां गरज तें तांकां मेळटालें. मान्ना वयर तावन सोकलाक पडटालो. कुपांतल्यान सोकलाक हो मान्ना पडटालो. आनीक इस्रायल पोरसां देवाची वाट सोडून दुसरे वाटेन गेल्ली पोरसां देखून ह्या ओरण्यांत देवान तांकां हाडली. आनी ह्या ओरण्यांत ती जेत आसतना थंयसर तांकां भूक लागली, तान लागली देखून देवान हो मान्ना म्हणटात तें धाडलें. मान्ना म्हणल्यार अशें चिंतचें न्हय हें कितें मांस आसत, उगडें मोव आसत, अशें कितें चिंतचें न्हय. मान्ना म्हणल्यार तें रांदपाची गरज नासली. ते कॅनॉट कूक इट. तें भाजपाची गरज नासली. तातूंत सामार बामार आनी कितें स्पायसीस घालपाची बी गरज नासली. तरी आसतना तांकां हें सगळें मेळटालें. मान्ना खातलीं कितें घडटालें? मान्ना खातलें सगळें. भुरग्यांक तर दूद जाय जाल्यार भुरग्यांनी मान्ना खायत जाल्यार तांकां हो मान्ना दूद जावन त्या भुरग्यांक घोटाय मेळटाली. तरणाट्यांक तर घटसाण जाय जाल्यार तरणाट्यांनी हो मान्ना खायत जाल्यार तांकां तो ब्रेड जातालो आनी तांकां घोटाय मेळटाली. पिडेवंतांनी तर हो मान्ना खायत जाल्यार तांकां हो मान्ना वखद जातालो. आनी अशीं जी भाशेन लोक खातात, जी परिस्थितीक ती पावतात, जे तांकां गरज आसा तें देव तांचे सगळें भरून काडटलो. हो तो मान्ना. हालेलुया, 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 हालेलुया. हो मान्ना आदल्या कोरांतलो जाल्यार नव्या कोरांतलो मान्ना जेजू क्रिस्त. John chapter 6 verse 36 to 51. जुवाची शिवर्तमान 6वा अविसूर ओळी 30 आनी 6 ते 50 आनी 1. हांगासर नव्या मानाची खबर मेळटा. आनी जेजू म्हणटा, हांव सर्गांत देंवलोलो जिवो उंडो. आय एम द ब्रेड कम फ्रॉम हेवन. वन हू ईट्स he will never die. हांव जिव्या देवाचो पूत, जिवो उंडो, सर्गांत हांव देंवलोलो. कोण जो खाता ताका ताचें सगळें कितें उणेपण आसा तें भरून येतलें. हालेलुया, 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 हालेलुया. म्हणटकूच भावनान बरयलो, पुनर्जीवन जाल्लो जेजू आमचो मान्ना. पुनर्जीवन जाल्लो जेजू आमचो मान्ना. आमच्या जिवितान, आमच्या घरान, आमच्या वावरान कितें उणें आसा तें भरून काडपी हो तो मान्ना. जीजस इज द माना ऑफ गॉड. जेजू मान्ना. सगळ्या संवसाराच्या जिवितान, सगळे तरेच्या परिस्थितीच्या जिवितान, सगळ्या वायटाच्या आनी सगळ्या पिडेच्या जिवितान जेजू मान्ना. सगळ्या मनशाच्या जिवितान जेजू मान्ना. जे कितें आमच्या जिवितान उणें आसा तांकां. भावणो, पवित्र पुस्तक बरे भाशेन तर आमी न्याड करीत जाल्यार जाय ती असली जेजू मान्ना, जें कितें उणें आसा, जें कितें तांची सवय ना तें तयार करपी हो मान्ना म्हूण
जायते पवित्र पुस्तकान असली उदाहरणां मेळटात. पयलें उदाहरण धरुया तें म्हळ्यार जॉन चॅप्टर 2 वर्स 1 to 11. जुवाची वर्तमान दुसरो आविसूर वळी 1 ते 11. हांगासर काना गांवांत एक लग्न आसलें. काना गांवांत लग्न आसलें आनी लग्नाक ग्रेप ज्यूस वायन नासलें, उणें पडलें. आनी जेजू हो ग्रेप ज्यूस उणें पडलो आनी तांचो संतोश, तांची खुशालकाय उणी जाली. देखून जेजू ही दोणां उदकान भरूंक लायता आनी जेजू ही दोणां उदकान भरलोली ती बऱ्यांतलो बरो ग्रेप्स ज्यूस तयार करता आनी जेजू मान्ना जाता. The water turn into wine and this brings joy. In उदक ग्रेप्स ज्यूस और द्राक्षांचो रोस तयार जालो आनी सगळीं खुशाल जाली. असले जायते घरांनी आयज ह्या मानाची गरज आसा. जेजू क्रिस्ताची जिवन जाल्ल्या जेजू क्रिस्ताची आमच्या घरांनी गरज आसा. कित्याक हो मान्ना ना जावन ती सगळीं जिवितांत सुकल्यांत, सगळीं जिवितांत हारल्यांत परवसो ना जावन जियेतात. असले भाव भयणांक जेजू तुज्या पांयशी दवरता आनी तुका वाखाण म्हणटा हालेलुया, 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 हालेलुया. भावनो भयणो, अनेक आमकां मेळटा दुसरी वस्ती म्हणल्यार मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 1 to 4. मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 1 to 4. मातवाची शुभवर्तमान 8वा हावेसूर वळी 1 ते 4 हांगासूर एक शिराप पडलेलो मनीस मेळटा. कितें शिराप तो? कोणाक तरी लेप्रेसी जावप जाल्यार कड फुटप म्हणल्यार ह्या मनशाचेर शिराप पडला, देवान शिराप घातला अशें चिंतताले. आनी ह्या मनशाच्या जिवितान हो शिराप घेवन ते जियेताले, शिराप कशे जियेताले. आनी दे वर लॅकिंग द ब्लेसिंग. तांची जिवितान आशिर्वाद नासलो आनी सगळो लोक हे मनशाक वळखतालो हे शिराप कशे, द्या कस ते शिराप म्हूण ते चिंतताले. असले मनशाक जेजू बरो करता आनी जेजू म्हणटा द कर्स टर्न इनटू ब्लेसिंग. आयज जायते जाणां आमी शिराप पडलेले अशें जियेतात. इन ब्लेसिंग वा आशिर्वाद ही कृपा आमची सगळी उणी आसा. जेजू असल्या वेळार आमकां कृपा जावन आमच्या जिवितान येवंक सोदता. आसा तुमी तयार? भावन भयणो, तिसरी वस मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 14 to 16. जेजू पेद्रूचे सासूमाय बरी करता. शी वॉज लॅकिंग द हेल्थ, शी वॉज सीक आनी जेजू तिका उठयता. आयज जायते जाणांच्या जिवितान ही पिडा येवन बरी भलायकी ना. कितलींच आमची भाव आनी भयणी ह्या हॉस्पिटलांत आसात, जिवितान मरणा मदीं झुजतात, बरी भलायकी ना जावन. जेजू तांच्या जिवितान हे हेल्थ इज अ वेल्थ आयज जावंक सोदता. भावन भयणो, मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 23 to 27. आयज जायते वादळ आमच्या जिवितान मारले. इतलीं वादळां, इतले प्रश्न जीव दिनसो दिसता. कित्याक हे वादळांनी आमी मरचे परस आमी मेल्यार अदीक बरें. द सिट्युएशन इज अनकंट्रोलेबल. वी कॅनॉट कंट्रोल and we have no control over the situation. Better to commit suicide or run away from the life situation. अशें जायते जाणांक दिसता. अशें जेजूच्या सिसांक दिसलें आनी ते सगळे कश्टवले आनी जेजून वाऱ्याक मोडाक हात सांगले, हात दाखयलो आनी ते सगळें थंड जालें.
जेजू तुझ्या जिवितांत कंट्रोल हाडटा, शांती समाधान हाडटा. भाव भयणो, मार्क चॅप्टर 2 वर्स 1 to 12. मार्कुची शुभवर्तमान दुसरा अभिसोर वडी 1 ते 12. हांगासर एक मनीस मेळटा. हो मनीस तोटो मनीस कित्याक उपकारता? कुड्डो मनीस हे संवसारान कित्याक उपकारता? पिडेस मनीस, जाणटो मनीस ग्रेस कोडे कित्याक उपकारता? पूण गरीब कित्याक उपकारता? आनी हे संवसारान जेवपाक ताका कसलो अधिकार आसा? कसलो बरवसो आसा? दे लॅकिंग द होप इन देयर लायफ एंड जीसस बिकम होप इन देयर सरोज. जेजू तांकां बरवसो जाता. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. 6 वर्स 52 मार्कुच्या शुभवर्तमानान 5वो अभिसोर वडी 22 ते 43. हांगासर एकटीच दू 12 वर्सांची दू जायरस म्हणटात ताची ती मेल्ली. आनी मरून सगळो लोक रडटालो, विलाप करी, उयेली मारी. जेजू हे चेडवाक सांगता, थालिता कुम, लिटल गर्ल गेट अप. धाकटे चेडवा हांव तुका सांगता उठ. जायते आमच्या जिवितान मरणाची ल्हारां, सुसायड टेंडन्सी, बट जीसस इज अ होप. जीसस इज अ लायफ. जीसस इज अ वे to lead to eternal life. John chapter 14 verse 6. I am the way, truth and life. And what? सत and जिवीत. कोणूच म्हजे बरोबर कोणूच म्हजे बरोबर बापाची वचना. जेजू आमकां मरणांतली जिवीत दिवपी सरवंडार. ती बायल, एक बायल 12 वर्सां रगपाट जाल्ली आनी 12 वर्सां कितलें सोंसलें ती 30 जाणां. 12 दीस न्हय, 12 वीक न्हय, 12 वर्सां तिणें जाय तें सोंसलें. आनी जिवितान तिका कसलोच अधिकार नासलो जेवपाक. एक गरीब जाली, सगळें दुडू दान दौलत तिणें ओगडायले आनी तिका खंयसरूच बरवसो नासलो. देखून ती म्हणटा, ताच्या आंगोस्त्राचे देगेकूच हात लायन जाल्यार हांव बरी जातली. ताच्या आंगोस्त्राचे देगेकूच हात लायन जाल्यार हांव बरी जातली. आनी ती बरी जाता. शी वॉज लॅकिंग द मेडिसीन, बट जीसस बिकेम अ मेडिसीन फॉर हर. तिका आनी कसलें वखद नासलें, पूण जेजूक हात लायलो आनी तिचे पिडेक जेजू ओको जालो. आयज जायते पिडेवंतांक अशेंच कितें घडलेलें आमी पळयता. डोंट लूज युअर होप. Try to touch a heart of God. Try to believe in Jesus. He is a Messiah. पावणो, जाय जाणां कुड्डेपणान जियेतात. कुड्डेपण आसा जायते भाशेचें. मार्क चॅप्टर 10 वर्स 46 to 52. बार्थोलोमेव, कुड्डो आनी भिखारी, सगळे काळोखान भरलेलो मनीस, सगळ्याच दुखान कोसवतलो मनीस, सगळ्याच भारान चेपलेलो मनीस. इन हीज ब्लायंडनेस जीसस बिकेम हीज सायड. जेजू ताचो उजवाड जालो. जेजू ताका परत नजो दिली. तो जेजू तुका आख्या मनशाक नजो दिवंक सोदता. हालेलुया, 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 हालेलुया. John chapter 6 verse 16 to 21. ह्या दोऱ्याचेर जेजू चलता. आनी दोऱ्याचेर जेजू चलता आसतना पेद्रूय चलता, पूण भियेता आनी बुडून पावता. आयज जायतीं ल्हारां आमचे मदें मागतात. हे ल्हारांक पळोवन, हे पुरुश्णाक पळोवन, हे भिरांतीक पळोवन, हे दुयेंसाक पळोवन, ह्यो खबरो आयकून आमी बुडटा आनी बुडटा दिसता. We are lost the control. We are uncomfortable. Only Jesus can make us comfortable. Matthew chapter
11 verse 28. All those who are under burden, come to me, and I will give you comfort. I will give you peace. I will give you rest. I will take away all your phobias and sorrows. जेजू आमकां आपयता. जी कोण व्हड अजेंच्या भाराखाल आसात ती म्हजी शिंयात. हांव तुमकां शांती समाधान दितलो. म्हजी जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात. भावन भयणो, जाय जाणां कडेन सर्वीस ना, घरान जेवणा खाणाची वस्तू ना, घर कशें फुडें वचचें ह्या प्रश्नाच्या भारांनी चेपलोलें आसा. लोन कसो फारीक करचो, भुरग्यांक कशीं शिकोवचीं, हें आनी तें अशें जेजूच्या जिवितान घडलें. जॉन चॅप्टर 6 verse 1 to 15. जुवाची शुभवर्तमान 16 होळी 1 ते 15. भावणो, ह्या जेजू जेवण वाडटा कितल्या लोकांक आनी कितलें घेवन. जेजू हे उंडे थोडे उंडे घेवन 5,000 उदीक लोकांक उंडे वाडटा. जेजू तुज्या जिवितान तुज्या घरान हो उंडो जावंक शकता. आनी तो आयज कसो ना कितें करून भावणो तुका तुज्या घरान दिसपटो एक राज जोडूंक आदार दितलो. ताका सगळें समर्पण कर आनी म्हणया हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. जायते जाणां अशें म्हणटात जिवितान हांव हारलो. आय एम द पर्सन वन हू इज अनलकी पर्सन. आय एम द मोस्ट unsuccessful person on this earth. Why God you have created me? एक मनीस सगळेच वाटांनी, सगळेच इंटरव्यूक आनी सगळे कडेन हारलोलो मनीस. अशी जेजूच्या आशिसांत सवय घडलें. द लायफ ऑफ डिसायपल एक्सपिरियन्स द सेम टेरिबल एक्सपिरियन्स. लूक चॅप्टर 5 verse 1 to 7. जेजूचे शीस दोऱ्यान नुस्तें मारूंक गेले. पेद्रू आंद्रू हे नुस्तें मारूंक गेले. रातभर झाडां मारलीं पूण तांकां कांयच मेळ्ळें ना. सकाळ फुडें जेजू तांकां मेळ्ळो आनी ताणें म्हणलें, इश्टानो कितें मेळ्ळां मगो तुमकां? आनी ताणें वांकडें तिकडें रडलें अशें तोंड करून ताणें म्हणलें, कांयच ना सायबा, कांयच ना. आमी सगळेच हारले. आमी आख्खे कोश केले, रातभर कोश केले. इल्लें करून आमकां कितें मेळ्ळें? कांयच ना. हें तांचें निराशेपण. आनी ह्या निराशेपणान हे तांचें अनसक्सेसफुलनेस, हार, हातून जेजू तांकां सांगता, व्हड्याची उजवे वाटेन रांपोण घालात आनी तुमकां नुस्तें पडटलें. आनी पेद्रू म्हणटा, सायबा तूं सांगता जाल्यार हांव रांपोण घालता. आनी पयले फावटी तांच्या जिवितान इतलें नुस्तें पयलें की तांच्यांनी तें ओडून हाडूंक जायना. बोट्यो पुडूंक पावश्यो जाल्यो, दुसऱ्यो बोट्यो आपयल्यो. भावन भयणो, जेजू तुज्या हारलोल्या जिवितान जेजू जैत दिवन जेजून मरणाचेर, जेजून संवसाराचेर, जेजून हार म्हणटा ताचेर जैत वेलें. आनी जेजू पुनर्जीवन जाल्लो जेजू तुज्या जिवितान हें जैत हाडटलो. ताका महिमा, आर्गां, वाखाणी सासणेच्या ससनाक. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. जाय जाणांक वखद ना पूण जेजू सगळ्या दुयेंसाक वखद आसा. जेजू सगळ्या दुयेंसाक वखद आसा. 1 Peter chapter 2 verse 24. In his wounds and his blood we are healed. ताच्या रोगतान आनी ताच्या घायांक लागून आमी बरी जाली. मरणान देखून जेजू जिवन करूंक शकता. मेल्ल्यांक जे कुडीन जीव ना, your body became a dust and it's a rotten. Jesus can raise you up.
सगळेंच कुसलां, सगळींच दुयेंसां, एकूच न्हय, सगळीं दुयेंसां तुका आसात आनी सगळ्यांनी बरवसो सोडलो असो देखून परिस्थिती आसूं. जॉन चॅप्टर 11 वर्स 1 to 44. जुवाचे शुभवर्तमान 11वा अवेसर वळी 1 ते 40 लाजार मेलो आनी लाजार मरून कुडे फोंडान कुसतालो, चार दीस जाल्ले, घाण मारताली. लाजाराक जेजू सांगता, लाजरस कम आउट. लाजार भायर सर आनी लाजार भायर सरता. हो तो जिवीत ना थंय जिवीत येवपी सरवंडार आमच्या सांगाताक आसा, आमचे बरोबर आसा, आमची बरोबरी वाट चलता. पावणो, तुज्या जिवितांत तूं एक सुरपण भोगताय, तूं वाट सुरो जालाय, भियेनाका. देर इज नो होप बट जीजस इज आ होप. जीजस इज आ होप. जेजू तुका बरवसो हातूंत दुबावना. लूक चॅप्टर 7 वर्स 11 to 17. नायच्या गांवांत एक मिराक घडली. एक विधवा विडो, तिचो एकटोच पूत, हो पूत तिचो बरवसो, हो पूत तिचो सांगात, हो पूत तिचो आदार, हो पूत तिचो सूख आनी संतोष. हो पूत मेलो, हो पूत मेलो आनी ताका पुरूंक वताले. ह्यो सरेक जेवपाक आनी कसलोच बरवसो नासलो. जेजू हे तिच्या पुताक जिवन करता. लासूंक वतल्या पुताक, पुरूंक वतल्या पुताक जेजू जिवन करता. तुज्या जिवितांत तूं एकसूर जालाय, तुज्या जिवितांत तूं साडलाय, तूं सगळो एकसूरपणान भारान चपलो आसाय, भियेनाका. जेजू इमानुएल, जेजू मान्ना, जेजू वाट, जेजू उजवाड जावन तुका आशीर्वाद दिता. हालेलुया, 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 हालेलुया. भावनो आनी भयणीनो, थोडोच वेळ देवाच्या उतराची नियाळ करूया. जीसस इज द man of God. Whatever I am lacking in my life, He is fulfilling it. Just surrender. देवाक भेटूया आनी जेजूक थंय खुशाल जा, सदां रात आनी दीस खुशाल जा. Book of Psalm 118 verse 24. Let us rejoice and be glad in it. खुशाल जावया, आनंदान मुरगोटुया. देव आमकां उणें आसा तें भरून काडटा म्हूण खुशाल जावया. सोम्या सगळें खुशाल जा. तुज्या उणेपणान, तुजे पिडीन, तुज्या काळोखांत उजवाड आनी संतोश म्हूण खुशाल जा. सगळीच वाटांनी भार, सगळीच वाटांनी आखाण खुशाल जा, कित्याक देव तुजे बरोबर आसा. Book of Psalm 51 verse 8. The bones that have crushed rejoice. फाफसुल्ली काळजां, सुकलोलीं हाडां खुशाल जायात, कित्याक देव तुमकां आपलो सांगात दिता. देव तुमची सवें जियेता. हे सीस निराशेपणांत वाट चलताले, जेजू तांकां देवाचें उतर आनी आपली स्कूट दिवन परतून तांकां जिवाड करता.
मारिया मागदालीन ही जिवितान सगळीच निराशीपणान जेल्ली. 7 देंवचार तिचे सगळें आसले. जेजून तिका सुटका दिली. आनी जेजू कुर्सार मारलो तेन्ना ती सगळीच दुखवली. आनी सकाळ फुडें जेजूक ती सोदूंक वता. आयज जेजूक सोद आनी जेजू तुजे सगळें येता म्हूण खुशाल जा. आता संतोस्ता उचीर वाटी चलताना कित्याक देवाचो हात तिणें हांवें देखला. कारण संतोषाच्या ह्या वयत्या गुटांचेर व्हरत्या कित्याक उजवंडार म्हजी तांची येता. जियेता हालेलुया म्हजी तांची येता. संतोषान नासता वचीर वाट चलत आसतना कित्याक उजवंडार म्हजी तांची येता. कालीस भरलोलें पातकान नासलें म्हाका समाधान तेन्ना आयकलें जेजू मेलो कुर्सार. ताची मुखार सोड पडलो दिवसान ती नांव बोल्लो. आता उजवंडार म्हजी तांची येता. जियेता हालेलुया म्हजी तांची येता. राती आता संतोषान नासता वचीर वाट चलताना कित्याक उजवंडार म्हजी तांची येता. आता संतोषता वचीर वाट चलत आसतना कित्याक देवाचो हात तिणें हांवें देखला. कारण संतोषाच्या ह्या वयत्या गुटांचेर व्हरत्या कित्याक सुरवंडार म्हजी तांची येता. जियेता हालेलुया म्हजी तांची येता. राती संतोषान नासता वचीर वाट चलत आसतना कित्याक उजवंडार म्हजी तांची येता. दिसा जीर आसा गरजे आकांताक पावता स्वतंत्रता हांव दुखण्यान पुरी. आत्म जिवीत चलयता जेजू संतोषान भरता कित्याक उजवंडार म्हजी तांची येता. जियेता हालेलुया म्हजी तांची येता. राती संतोषान नासता वचीर वाट चलत आसतना कित्याक उजवंडार म्हजी तांची येता. संसारी वस्तूक लोभ ना ताची म्हाका पर्वा ना. सांडला हांवें सूर जायत्या दिसांनी काळोख उजवाडान बोल्लो सगळ्यो ताळण्यो पुसताल्यो. आतां उजवंडार म्हजी तांची येता. जियेता हालेलुया म्हजी तांची येता. राती संतोषान नासता वचीर वाट चलत आसतना कित्याक उजवंडार म्हजी तांची येता.
देव आमचे सांगताक येता. मेल्ल्या मदीं जिवन जाल्ल्या देवाक कोणाच्यान मारूं येता. Who can destroy and who can fight against God? And if we are with a God who can be against us in all the problems, all the circumstances, and all the situation under God control. सगळो भार, सगळी पिडा, सगळ्या एका जबाब दिवपी तोच देव आसा. हे वेळार कितें भशेन आमचे पिडेवून भाव भयणां खातीर मागुया. हे वेळार आमी मागता बेडता आमचे भयणी खातीर. तशेंच अनिता हे आमचे भयणी खातीर. फ्रांसीस रिबेरो हे आमच्या भावा खातीर. आनी दुसरी जायते जाणांनी मागूंक सांगलां. कोवीड जावन कितले पाद्री माद्री कोश्टवतात. कितले भाव भयणांचेर आकांत आयला. दुनिया तुजें रोखोत तांकां नितळ करूं. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो मुक्तीपणा मारता उलो. कितें भशेन हे वेळार आमी मागता आमच्या कुटुंबा खातीर. एक एक कुटुंब तुका भेटयता. लग्न जाल्ल्यांक तुजी ससणीक काय मागता. हे एक एक कुटुंबान जेतलीं भुरगीं तरणाटीं घोव बायलां सांगातान जेवन एकामेकाक सजमून जेवन तुजो जाणवायचो आनी समजिकायचो आत्मो दिवंक मागता. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो मुक्तीपणां मारता उलो. दुनिया तुका भेटयता आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांक, दर एका राष्ट्राच्या फुडाऱ्यांक, दर एका प्रायम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट, कॅबिनेट मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर, एका एका राष्ट्रांच्या फुडाऱ्यांक तुजी जाणवाय दी. तुजें बळ दी. आपली पुरची खातीर वावरूंक बरें मन दी. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो मुक्तीपणां मारता उलो. कितें भशेन हे कोवीड पिडेक लागून कोश्टवतलीं आसा. कितले घराबेनी वयर सकयल जाला. फावो ती सर्वीस ना. पयशांचे प्रॉब्लेम, घरान जेवणाचे प्रॉब्लेम, कोणाक उलो मारूं, खंय वचूं सगळींच दारां बंद जाल्ल्या भशेन दिसता. पूण तुजें दार केन्नाच आमकां बंद आसचें ना. हो बाबात दी, हो विस्वास दी. आनी कितें भशेन ह्या वायटांतली आमकां निवार म्हणून मागता. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो मुक्तीपणां मारता उलो. दुनिया वेळार तुका भेटयता. के भशेन एडोरेशन हो देवाचो वावर फुडें व्हरूंक म्हजे बरोबर ही आमची भाव भयणां वावरतात. तांचे खातीर जी जाय ती भाव भयणां आमचे खातीर मागतात हे वावरा खातीर तांकां तुजो आशिर्वाद मागता. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो मुक्तीपणां मारता उलो. दुनिया हे वेळार दवरता जी भाव भयणां हें एडोरेशन देवाचें उतर आयकतलीं. हो वेळ करून आपल्या जिवितान हें देवाचें उतर तिरावंक वावतलीं. हे भाव भयणांक तुजो आशिर्वाद दी, सजमणी दी. आनी जाय तें हें देवाचें उतर आयकूंक रावतात तांकांय तें पावूंक, दुसऱ्यांकूय हें देवाचें उतर परगटूंक दुनिया तुज्या आशिर्वादान भरूंक मागता. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो
वेळ तुझे दोळे बंद कर. पुढचे काळीस तुझे मन देवाक उक्तें कर. तो तुजो बरवसो, तो तुजो फुडार, तो तुजो राखणदार, तोच म्हजो सरवणदार. आणि सगळी मागणी, गरजो, विलाप, अस्कोतायो सगळी मनशां जिवन जाल्ल्या जेजू समर्पण करून म्हणया. आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी, आनी आमची चुकलेल्यांक बक्षितां, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. मारीक आमच्या आवयक कुर्सामुळे ती आसली, ती आमच्या दुखामुळे ती आसा. ही मायेक आमचे खातीर, आख्खी पवित्र खातीर, सगळ्या पाद्री माद्रीं खातीर, बोणकुणे असल्या पाद्रीं खातीर, पिडेन असल्या पाद्री माद्रीं खातीर, पाप साहेबा खातीर, कार्डिनलां खातीर, आमच्या बिस्मा खातीर, बिशप फिलीप नेरी फेरांव, बिशप राहुल गोन्सालेस, हे सगळे यादनिकांक आनी सगळे क्रिस्ती आनी दुसरे भाव भयणांक जेजू मारेक मुखार दवरून म्हणया. नमान मारे सर्वीस पोस्ट मारे देवाची माये आम्हा भाविकांक बेडको, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. जेजूची नदर, पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची नदर, ताचो आशिर्वाद, ही व्हडली ग्रेस्काय, ही वेळा ती घेवंक तो आसा ते सुवातेर शेंदिमी घालूं येता, वाज सोडूं येता, आनी बाबातान हो आशिर्वाद घेवया.